तुमकां खबर आसा की आमी गेल्ले 2-3 म्हयने पयलीं 13 ऑगस्ट हो आमी एक तारीख निश्चित केल्ली की ताचे मार्फत आमी एक महामेळावो पणजे आझाद मैदानाचेर करपाचें आसता. आमी सगळ्यांक ह्या खातीर वाडे जे आमचे वाडे आसात गोंयाक 10 तालुक्यांत, त्या सगळ्या वाड्याचेर आमच्या सगळ्या लिडरांनी आमच्या सगळ्या कार्यकर्त्यांनी रातीचो दीस करून मिटिंग आयोजीत केल्या. आजूय सुद्दां चालू आसा. आणि म्हणून जेन्ना आमकां कळ्ळें, काल आमी माननीय मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत यांची सुद्दां भेट घेवन आमची ह्या तयारीची तांकां म्हायती दिल्ली. पूण अकस्मात 5:30 वरांचेर आमकां आमच्या हाताक एक पत्रक पावलें की आझाद मैदानाचे कांय कारणास्तव आमकां ही मिटींग घेवपाक शक्य जायना. आनी म्हणून आमी आमचे सगळे लिडर आसात ते राती फोंड्या बसले. कांय लिडर पावले नासले. आयज आमी ह्या गणपतीच्या हॉलांत बसून तेजे सविस्तर चर्चा जाल्ली आसा. आनी हो कार्यक्रम 13 तारखेचो हो जावपाक जायच अशें सगळ्यांचें म्हणणें पडलें. कारण तयारी खूब केल्ली आसा आमी. आनी उठाची आयडेंटिटी म्हळ्यार लोकांक जो दिल्लो शब्द आसा त्या ठरल्या प्रमाणे आतां पर्यंत आमी आमचे सगळे एक्टिविटीज केल्ले आसात. आनी म्हणून ही जावची हो सगळ्यांचो आग्रह आसलो. आनी म्हणून आमी जेन्ना आझाद मैदानाचो वेन्यू आमकां मेळना म्हणून आमी ताबडतोब हांगा राती येवन आयडेंटिफाय केलें की फोंड्याक म्हार्दोळ हांगा एक क्रांती मैदान आसा. आनी फाल्यांचो 13 तारखेचो ठरल्या प्रमाणे 3 वरां साकून क्रांती मैदान म्हार्दोळ हांगा हो आमचो जो आमची एकत्र आमचे जे सॉलिडारिटी म्हणटात आमची युनिटी आसा हें दाखोवपा खातीर. आनी तें सरकारान नोटिफिकेशन काडलें आसा जो 1 वर्स पर्यंत 13 ऑगस्ट 2025 साकून जे पेंडींग आसलें. आमी ह्या वेळार पयले फेजीचे जे गव्हर्मेंटाचें अभिनंदन करतात. पूण अजुनूय त्या संबंदी आनीक 2 फेजी उरले आसात. म्हणजे इलेक्शन कमिशन डिलिमिटेशन जे कमिशन आसा हेजे पर्यंत फायनल आमकां जे इम्प्लिमेंटेशन पार्ट आसा तो जावपाकूच जायो. आनी म्हणून आग्रहाची आमची भुमिका मांडपा खातीर 2027 आमकां हें रिजर्वेशन गोंयचे 4 मतदारसंघां लागू जावपाकूच जाय. आनी त्या संबंदी जो प्रोसेस आसा तो जाता तितले पयलीं म्हळ्यार माननीय मुख्यमंत्री सांगलें आपूण 2 ते 2.5 म्हयने. कारण टायम इज रनिंग, टायम फास्ट. कदाचित 6-7 म्हयने इलेक्शनाक उरले कडेन आसात. आनी म्हणून आमच्या तकल्यांक आसा हें जाता तितले बेगीन. कारण ऑलरेडी 4 इलेक्शन आमकां चुकले आसात. 2007, 2012, 2017 आनी 2022 अशी जावचें न्ही. आनी म्हणून सरकाराचें सुद्दां दिसचें की ह्या लोकांक दिवपाक जाय हेजी जाणीव करपा खातीर आमच्या ठरल्या प्रमाणे 13 ऑगस्ट 2026 हो दीस पडटा. ब्रेस्तार जागा आसा, वेन्यू आसा, क्रांती मैदान म्हार्दोळ फोंडा हांगा गोंयच्या तमाम आमच्या ह्या सिस्टमा आसले ज्यो मिटींग घेताले. युवा वर्ग, महिला वर्ग, सगळे आमचे एसटी बांदव गोंयचे सगळे एसटी बांदवांक आमी उलो मारतात. एक आमी पिसफूल असो हो आमचो गेट टुगेदर आसा. ताका महामेळावो म्हणपा जाता. तांकां आमचे युनिटीचो एक युनिटीचो संदेश गोंयभर दिवचो. आनी 2 म्हयन्या भितर हो जो उरलेलो प्रोसेस आसा रिजर्वेशना संबंदी तो जावचो हेजे खातीर हे लार्ज गॅदरींग आमी करतात. आमी सगळ्यांनी दखल घेतली आसा की हांगा सगळे वेवस्थीत सुरळीत पार पडपाचें आसा. आनी शक्यतो आमी सादारण 6 वरांचे पयलीं जो कोण आमचे ह्या महामेळावा येतलो, ह्या गॅदरिंगाक येतलो, हें पळोवपाक येतलो, जे आमचे उत्सुकतेन जे आमचे सगळे आमचे कार्यकर्ते कामाक लागले ते परत एकदां वेवस्थीत आपल्याला घरा कडेन पावतले हेजी आमी सगळ्या ऑर्गनायझींग कमिटीन तेजी काळजी घेतली आसा. लोकां कडेन मागतात आमी कोणाचे कांय डिस्टर्ब करपाक येनात. आमचे अधिकार जे आसा घटनेनुसार जे अधिकार आसात बाबासाहेब आंबेडकराचे घटनेनुसार आसात जे आज पर्यंत गोंयांक लागू जाल्ले नात. हेजे खातीर खूब अशे सॅक्रिफायस जाल्ले आसात, बलिदान जाल्लें आसा, जेल जाल्ले आसा, खूब अशे आमकां कश्ट पडलात. आनी म्हणून हें आमचो जेका म्हणटा युनिटीचें दर्शन ह्या क्रांती मैदानाचेर जातलें. आनी हेतूंतल्यान ही रिजर्वेशनाची क्रांती
जातले आनी मेळटली अशी आमी ह्या मंगेश हांचे जे दैवत आसा तांचे कडेन आनी म्हाळसा हांचे कडेन प्रार्थना करतात की आमकां हें जावचें.